तुजो मोग म्हाका कितलो वर्णंक जायना तितलो. हो कोणाचो मोग? आमचो मोग विल्फी रबिंबस थंय कोंकण कोगोळ विल्फी रबिंबस आज आमच्या मध्ये ना जाल्यार ताजी पदां आमच्या मध्ये आसात. तो आमच्या मध्ये अमर जावन आसा. आनी आतां सगळ्या UAEंतल्या कोंकणी लोकांक आनी विशेश जावन विल्फी रबिंबसाच्या अभिमानाक एक जबरदस्त खबर आसा. परत एक पावटी येता दुबयंत लांब काळा उपरांत विल्फी नाईट. ह्या पावटी विल्फिया बसोना पूण ताजी फॅमिली आसतली. मीना रबिंबस, वीणा, विश्वास, आयवन तशेंच हेर दुबयचे कलाकार तांच्या संगता पप्पन आनी जॉस्विनाचे म्युझिक आनी हे सगळे सादर करता भौशा एक कोंकणींतले वर्तें फेस्त कला उत्सव उस्वास शिरवां. फाटल्या 12 वर्सां निरंतर हिट प्रोग्राम दिल्ले एक अप्रूप एसोसिएशन दुबयंत तांणी सगळीं प्रोग्रामां यशस्वी तरान केल्यान. आनी ह्या पावटी ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर शेख राशीद ऑडिटोरियमांत एक दबाजीक विल्फी नाईट कला उत्सव मुखांतर सादर करतले. डॉनी कोरेया जो MC जावन आसतलो. दुबयचे कलाकारां, थंयचे वजंत्री आनी तशेंच विल्फियाबाच्या टिमाचे की मेंबर्स सांगता मेळोन सेलिब्रेट करूंक येतात. आनी ताजे सांगता तुमकां कॉमेडी शो दिवंक येता. जिमी मोसेस एक स्टँड अप कॉमेडियन. तुमी सगळ्यांनी ह्या शोवाक येवचे, पयलेंच तिकेट बूक करचे आनी जबरदस्त कोंकण कोगोळ विल्फी रबिंबसाची नाईट सेलिब्रेट करची.